सगळ्यां तुमकां देव बरो दीस आवडेता. आयज पयली लेसन, थोडे कितें शिकया. आयज हांव, तूं, म्हाका, तुका, आमकां, आमी, आमगेले, तुमगेले. हांव म्हळ्यार हांव, आय, तूं म्हळ्यार यू, म्हाका फॉर मी, तुका फॉर यू, आमकां फॉर अज, आमी अज, आमगेले आज, तुमगेले द्यास. आतां हांव हें घेन, हीं उतरां घेन सेंटेन्सीस कोतां. पयलो सेंटेन्स, हांव उतर घेन. हांव आतां बाजरां वयतां. तूं, तूं म्हज बारा येता. तिसरें उतर, म्हाका, म्हाका 1 किलो टमाट हाड. चवथें उतर, तुका आनी कितें हाडपाक जाय. पांचवें उतर, आमकां, आमकां 1 मोटर घेवपाक जाय. सवें उतर, आमी आज काजराक वयताय. सातवें उतर, आमगेले, आयज आमगे गांवांत फेस्त. आनी आठवें उतर, तुमगेले, तुमगे घर खंय पडटा. देव बरें करूं. हीं थोडीं उतरां आनी सेंटेन्सीस केल्यां तीं आमी शिकया.